दीपेश माचो फाटी राव दीपेश सर आज हे खापरेश्वर टेम्पलचे कमिटीचे मेंबर डेलिगेशन येयले आणि तांकां घेवन तुम्ही युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरी कडे घेवन त्याबद्दल सांगा. कसो रिस्पॉन्स मेळ्ळो? जवळ जवळ 200 वर्सां पयलीं अशे तरेचे आमचे डेलिगेशन जे मेंबर आहा तांचे वतीन जगेश रिप्रेझेंटेशन दिल्लें गेलां आनी 200 वर्सां पयलीं अस्तित्वांक आतां पर्यंत अस्तित्वांत आशिल्ले हे जे कितें आपले वडाचे झाड आसा तातूंत एक देवा समान हे सगळ्या लोकांनी पर्वरेच्याच न्ही तर येतल्या लोकांनी ताका मानिल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर झाड आनी खापरेश्वर देवस्थान हे एकत्र आसा आनी लोकांची श्रद्धा त्या हाजेर आसा. त्यामुळे प्रत्येकाचें हें आशिल्लें की झाड खंयचेच पद्दतीन हायवेक जे आयलां तें तुटोवंक जायना, ताका हात लागूंक जायना. आनी त्याच पद्दतीचें रिप्रेझेंटेशन आज आमी सगळे गोंयचे वाठारांचे सगळ्या भागांतले जे आमचे नागरीक आहात ते आज हांगा आयले. तातूंत पत्रकार आसात, बाकी सगळे ह्या सगळे सामाजीक हातूंत कार्य करपी आसात, कार्यकर्ते येवन आज आमी नितीन गडकरीक निवेदन दिलें आनी आमी रिक्वेस्ट केलो की जरी उशीर जाला इल्लेशें पयलीं करूंक जाय आशिल्लें, सोंपें पडटा आशिल्लें, पूण आतां खंयच्याय परिस्थितीन सगळ्या गोंयकारांचो एक उलो तुमकां मारतात आनी त्या वेळी तुमी हे सगळे खंयच्याय पद्दतीन ते देवाचें झाड ज्याची गोंयकाराची निश्ठा ताचेर आसा, खापरेश्वर देवाचे देव हे भक्त आसा सगळे आसा तांची सगळ्यांची निश्ठा ताचेर आसा आनी त्यामुळे ते सांबाळपाचो प्रयत्न करचो आनी हे करचे अशा हेतूंच्यान तांणी ते सगळे पळयले, ते हाजेर सगळे पळोवन घेतले, मॅपाचेर पळोवन घेवन तांणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले आसा खंयच्या पद्दतीन ते सांबाळपाचो प्रयत्न करता आनी इंजिनियरांक तांणी ऑर्डर दिली की हे खंयच्या पद्दतीन हे उरों जाय अशे पद्दतीन करून आपल्याक रिपोर्ट दी म्हणून. सगळे डेलिगेशनाक जे मेंबर आयिल्ले आसा तांकां हांव धन्यवाद दिता की तांणी एक सामाजीक कॉजाक लागून हे लोकांची आस्था आनी श्रद्धा जी आसा ती तशीच उरची ह्या बाबतीन जो विशय हाताक घेवन आज आमी तो विशय तांकां कळयलो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की नितीन गडकरीजी ह्या हातूंतल्यान ते आमच्या सगळ्याचे उतराक मान्यता दिवन हे आमची मागणी मान्य करतले अशें म्हाका सांगन दिसता. आनी एक प्रश्न की हे एकूच झाड न्ही आनी कितलीशीं झाडां हायवेच्या मदीं येतात, सो ताका लागून हे झाडाकूच न्हू पूण बाकीचीं झाडां वाचोवपाची अशें आमचो एक रिक्वेस्ट आसा की तुमी आसा. हांव सगळ्या कडेन अपील सतत करता कितेंय जर आसा तुमी अशें बेगीन सांगात. खंयच्या एका तोडगा हो आसा परंतु तो विशय जर आमी टायमाक जर तांचे कडेन ऑथॉरिटी कडेन व्हरना जाल्यार तें मातशें अशें कठीण जाता. त्यामुळे अजुनूय जर कितें आसा जाल्यार ते सांगचे आनी तो सोडोवपाचो आनी ते प्रॉब्लेम हें करपाचो प्रयत्न आमी निश्चितपणे करता. ओके, थँक्यू सर.